क्वेश्चन काल रेव्हेन्यू डिमांड्स आशिल्ले सो तुमी कितें मागले तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर सांगला आमी आमची PDA कॉलनी पळय आसा खोल्ले हां. तेंची घरां तेंच्या नांवार जावपाक जाय म्हणून आमचो डिमांड हांवें घातलेलो आसा आनी मुख्यमंत्र्यान सांगला एसेंब्ली काबार आमी रोखडेच ती घेवन बसया कारण 1975 जो रिकॉर्ड सोदता NGPDन तोय तांकां मेळना कारण हांव जेनिफर मनसुरादा कडेनूय हांव उलयल्लो आनी आमी सगळे सोदताले लास्ट टायम आमी प्रिंटींग प्रेसानूय सोदलो जाल्यार तांचो तो रिकॉर्ड मेळना त्या कारणाक लागून ते मातशें उरला आफ्टर एसेंब्ली आमी ते घेवन बसून आमी रोखडेच तेंची पूण गव्हर्मेंटाचो रिकॉर्ड गव्हर्मेंटाक मेळना सरप्रायज मेळना मिन्स कशें आहा ते सोदचें पडलें आनी आमी अर्जंट करताले तेका लागून आमी आनी थोडोसो टायम मागला त्याच बरोबर आमची जे मुर्मा गोवा म्हणजे Rehabilitation. हय रिहॅबिलिटेशनाची जी कोणाची घरां नांवार करूंक जाय ती आमी तेंचे सगळो प्रोसिजर केल्लो आसा विदीन 15 डेज आमी तेंच्या नांवार करून तांकां ओल्ड गोवाचो विशय काळूंक ना तुमी ओल्ड गोवा ओल्ड गोवा ते सगलो ते बंगल्याचो विशय येता म्हणटा पळय ते अरे ती बाबा कोर्टान आसा मरे तेजे हांव कितें उलयतलो आमच्या हातीन कांय ना न्हू तें हांवें कोर्टान आसा जे म्हाका कितें विशय घेवंक जाय हांवें सगळे काडलेले आसा कळ्ळें न्हू आनी आयजूय आनीकूय कितें तरी हांव काडपाचो आसा जे कितें आसा आमचो सरकार आसा आनी आमकां फूल कॉन्फिडन्स आहा ते कामां आमची जातली पळय ती सगळी आमची जातली कामां टायम अगेन एनादर विशय इज देट रस्ते अजुनूय पाड ते दिसा तुमी सामको आन्सर केल्ले अजुनूय हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक आफोवन हाडून आतां हांव म्हाजेच कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा खोल्ले नासलो स्पेशली हांव वचोन कॉन्ट्रॅक्टराक जसो मातसो वत पडत जाल्यार ताका हांव सोलिंग करून हें करून मागीर ते जेट प्रेचर हाडून आमी ते जेट प्रेचराच्या थ्रू आमी ते तांकां करून दिवपाचें दुसरें म्हणटा तुमच्या अंडर कॉन्स्टिट्युएन्सी अंडर पंचायती येता त्यो बाबा आयकोना हें कर बाबा कितले फाट सांगलें देखून जाल्यार कर बाबा पडटा जाल्यार कशें ना पूण मातशें पूण हातावर पूण काय लेवल करूं पंचायतीक घेवन गेल्लो हांव पंचायतीक घेवन तुमच्या खोल्लेन तुज्या थंयसर गेल्लो मरे हांव थंय वचोन त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आफोवन हाडून हांवें आतां दाखयल्या ताका आनी विदीन एक वत जर पडलें जाल्यार एक 4 दिसांच्या भितर तो करता हांव हांवें लॉबरां सांगलां बाकीचें सांगलां आनी ती हेजी इजार मरे